सुरक्षीत आणि स्वतंत्र असो देश आमचो सुरक्षीत रावंक शकता। आज जे जे कार्यक्रम आम्ही आखल्या गोंयभर तशेंच भारतभर जे कार्यक्रम घडटा त्या कार्यक्रमांनी आमचे वीर जे हांगासर स्वातंत्र्या खातीर लढले त्यांच्यानी आपल्या प्राणाची आहुती दिली त्यांच्या स्मरणाक त्यांचे स्मरण करप आणि सदैव स्मरण दवरप ही एक आठवण म्हणून आयज हो दीस आमी मनयता। आणि ज्यो संकल्पना केल्यो कृष्णान म्हटलें आतां की जी आमी आमच्या प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत ज्यो आमच्यो 18 पंचायती आतां दिवचल तालुक्यांत आहा तशें 2 म्युनिसिपालिटी आसा ह्या सगळ्या पालिका आनी पंचायत क्षेत्रांत एका फलकाचेर स्वतंत्र वीरांची नांवां येवप हे एक आमकां मोठी अभिमानाची गोष्ट आसा। आज कशें आसा सगळ्या तिनूय म्हणजे सांखळी मया आणि बिचोली मतदारसंघाचे सगळीकडे हांगाचे पंच आयल्यात चेअरपर्सन आयल्यात म्हणजे पंचायतीन एक बरें काम केलें आणि ह्याच्या फुडले सुद्धा प्रोग्राम करतना म्हजी रिक्वेस्ट आसा नुसतें बिचोले न दवरता आज जर मयात घेतले पंचायती फुडले फावटी भितर सांखळ्याच्या मतदारसंघाच्या पंचायतीन घेवचे त्याच्या फुडले फावटी बिचोलीच्या पंचायतीन घेवचे। तातूंत कितें जाता एक तर एम्बियन्स बदलता जागा बदलता आणि आम्ही तिनूय मतदारसंघ वांगडा बरोबर भोवन काम करतात। आज आमचो आमदार प्रेमेंद्र आमचे ऑफिसाक पळयशात जाल्यार आमी दोगूय जाण आमने सामने एका ऑफिसाक बसता तिकडे तेजे टायम दूर आसता ऑफिस पूण आमी वांगडा बसता सो जी मेसेज जी वचोंक जाय ती सगळ्यांक कळटा। आज आमच्या पंतप्रधान माननीय पंतप्रधानान हो प्रोग्राम कित्याक हाडला आता सगळ्या वक्तांनी खुबश्यो गोष्टी सांगलेल्या आसत पण एक लक्षात दवरा फक्त 15 ऑगस्ट किंवा मेरी माटी मेरा देश आजच्या दिसापुरती हो प्रोग्राम धरू नका सदांच भावना दवरा राष्ट्रप्रेम हो व्हडलो दवरा खंयची घटना आसूं खंयच्याचेर येवनी राष्ट्रप्रेम राष्ट्रा खातीर कितेंय कॉम्प्रोमायज थंय कसलें राजकारण ना पार्टीचें राजकारण ना धर्माचें राजकारण ना कसलेंच राजकारण ना केन्ना केन्ना वायट दिसता हल्ली जर आमच्या गोंयांत पळयशीत बारीक बारीक इन्सिडंटा कडल्यान आमी डिफरन्सीस करतात की कोणी तरी अशें केलें तशें केलें अशें पळय ह्या संवसारांत सगळे भाशेचे लोक आसा अशें समाजकंटक थोडे आसतले जे समाजाक अशे त्रास करपी कितें तरी 8 दीस पयलीं आमचे हांगा करासवाड्यार जालें आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजाचे पुतळ्याची विटंबना केली अशें कोण तरी आसतले पण असल्या गोष्टींक आमी गोंयांत तरी थारो दिवंक जायना। गोंयांत आमकां जरी स्वातंत्र्य भारताक 1947 जालें आमी गोंयांत त्याच्या फुडें आमकां जालो आमी 13-14 वर्सां सोंशीक रावले आनी आमी गोंयकार लोक अशे आसतात भावनेक की सगळ्यांक एक्सेप्ट करपी आमी जर आज गोंयकार पळयशी जर सगळं फाल्यां कोणी मयान जर दुसऱ्या मनशान घर बांदलें म्हणून आमी ताका भायलो म्हणून केन्ना हें करना आमी रोखडोच 6 म्हयन्यांनी तो आमचोच म्हणटात ताका आमी एक्सेप्ट करतात किंवा आमी खंय तरी दुसरे कडेन रावपाक गेले आमकां गोंयांत कोण भायलो म्हणना फकत गोंयकार म्हणून हाडपाक दिलो फाटलो वीकभर आमकां दिले जाल्यार आमच्या गोंयचे लाडके डायनामीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आणि ही संकल्पना आमकां दिले आणि आमकां कार्यक्रम करप म्हणून तळागाळान वचून आमकां धाडले सगळ्या पंच मेंबरांक सगळ्यांक आमचे देशाचे पंतप्रधान मोदीजी आणि हो कार्यक्रम व्यवस्थित सगळो करून घेतलो मोठी जबाबदारी घेऊन आमचे डायनामीक आसा बीडीओ त्या सदोदीत केन्नाय फोन कर सहकार्य करता त्याच्यानी कलश दिवपाचे बॅनर दिवपाचे आणि विचारपूस करपाची म्हाकाय फोन केलो तुका मेसेज दिल्या न्हू सेक्रेटरीनी म्हणून आमकां दिल्या म्हणजे इतली बारीकसाण असलेले अधिकारी आमकां आसा तेन्ना हे कार्यक्रम बरे जाता। आमच्या सगळ्या सरपंचांनी सगळ्या पंचांक विश्वासान घेवन सगळे जनतेक विश्वासून घेवन आयज कलश पूजन जाल्लें आसा तें हांगा हाडलेलें आसा। पवित्र स्थानाची प्रत्येक वार्डांतल्यान आमची ही माती आसा ती हांवें कलश पूजन तेंचें जाल्लें आसा आनी सगळ्यांचो इन्वॉल्वमेंट करून हांव पुण्या जेन्ना गेलो तेन्ना पळयलं राजेंद्रान आमकां बऱ्यापैकी कार्यक्रम केलो ते मुख्यमंत्री येयले। मिट्टी को नमन वीरों का वंदन खूप सुंदरसा मेसेज आहे। गेल्या आमच्या पुढच्या पिढीला हा सगळ्या गोष्टी लक्षात ठेवून आता 75 इयर्स म्हणजे अमृतकाळ आज आम्ही इकडे साजर करत आहे म्हणजे पुढचे 25 वर्ष म्हणजे विकसित भारत @ 2047 म्हणजे पुढचे 25 वर्ष आपले कसा असावा ह्याच्यावरती विचार करून आज ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टरने सुंदर मेसेज दिलेले की पुढचे 25 वर्ष आपले डेव्हलपमेंटचे असायला पाहिजे। तर डेव्हलपमेंटचे असायला पाहिजे आपल्याला सगळ्यांना एकत्रित राहून काम करायला पाहिजे सर्व जाती धर्म एक राहून आणि सर्वात प्रथम देश प्रथम नेशन फर्स्ट
हा विषय घेऊन आम्ही सर्वांनी आज काम करायची गरज आहे आणि 100% आम्ही ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टरच्या अंडर लिडरशिपच्या अंडर आम्ही हे सगळे पूर्ण करणार याची मला विश्वास आहे. आज सगळे पंचायत म्हणा सगळे आमचे म्युन्सिपाल्टीत सुंदरसे काम करत आहे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर यांच्या गायडन्स अंडर आणि ही जी डबल इंजिनची सरकार अंत्योदय तत्वावरती जी काम करत आहे असं आम्ही सर्व काम पुढे ठेवूया. आणि आज उपस्थित सर्वांचे कलश तुमच्या गावातले स्वातंत्र्य सैनिक जे आपल्या देशा खातीर फॅमिलीची पर्वा न करता सगळे आहुती दिली स्वातंत्र्यासाठी स्वतंत्र जावपाक आपलो देश. तेणे कितें म्हटलें आमकां की आमी जेन्ना अशें 15 ऑगस्ट 26 जानेवारी 19 डिसेंबर ह्याच दिसा आमी तांकां याद करता. म्हणून एक तेंच्यांनी असो मेसेज दिला की पंचायतींनी म्युन्सिपाल्टींनी तुमी तेंची नांवां लाया. म्हणजे जेन्ना कोण भितर सरतलो तेणे ती नांवां वाचून एटलिस्ट तेचेर नजर तरी पडटली त्या नांवांचेर जेंच्यांनी आपल्या देशाक स्वतंत्र मेळोवन दिलें. म्हणजे बारीकशी गोष्ट कोण म्हणजे अशी विचार करिना बारीक म्हणजे एक तेणे अशी मेसेज दिला की तांकां सदांच तुमी तेंचो उगडास करता तांकां याद करची. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.